नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मानसी वाळवे तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. गोंयांत लोकसभा वेंचणुकेचो निकाल मतमेजणी उपरांत जाहीर जाला. भाजपाचे श्रीपाद नायक उत्तर गोंयांत जाल्यार काँग्रेसीचे कॅप्टन विर्यातो फर्नांडीस दक्षिण गोंयांत जैतिवंत थारल्यात. 7व्या पांवड्यार जाल्ल्या लोकसभा वेंचणूक 2024च्या मतांची मतमेजणी आयज सुरू आसा. लोकसभेन दक्षिण गोंयचे जैत हे लोकांचे आनी लोकशायेचे जैत अशें कॅप्टन विर्यातो फर्नांडीस हांणी सांगलें. आयच्यान गोंयांत शाळा सुरू जाल्यो आनी भुरग्यांच्या नवें शिक्षणीक वर्स 2024-2025ची शाळांनी सुरवात जाली. आतां पुराय खबरो. गोंयांत उत्तरेन काँग्रेस उमेदवार ॲडव्होकेट रमाकांत खलप हांचो पराभव करून भाजपाचे उमेदवार श्रीपाद नायक हे शेगीत 6वे खेप जैतिवंत जाल्यात. दक्षिण गोंयांत काँग्रेसीचे कॅप्टन विर्यातो फर्नांडीस हांणी भाजपाची पल्लवी धेंपो हांचो पराभव करून दक्षिणेचो गड राखला. श्रीपाद नायक हांणी काँग्रेसीचे ॲडव्होकेट रमाकांत खलप हांचे परस 1,12,000 चड मतां मेळोवन जैत मेळयला. दक्षिणेन काँग्रेसीचे विर्यातो फर्नांडीस हांणी भाजपाची पल्लवी धेंपो हांचे परस 15,545 मतां चड मेळोवन जैत मेळयला. देशाच्या हेर राज्यां प्रमाण गोंयांतूय सकाळीं 8 वरांचेर मतमेजणीक सुरवात जाली. सरकारी तंत्रनिकेतन आल्तिनो हांगा उत्तर गोंयची जाल्यार दामोदर महाविद्यालय मडगांव हांगा दक्षिण गोंयची मतमेजणी जाली. मतमेजणीच्या सुरवेत सावन उत्तरेन श्रीपाद नायक जाल्यार दक्षिणेन काँग्रेसीचे विर्यातो फर्नांडीस मुखार आशिल्ले. 7 पांवड्यार जाल्ल्या लोकसभा वेंचणुकेची मतमेजणी सुरू आसा. गोंयांत उत्तर गोंयांतल्या सुवातेर भाजपा जाल्यार दक्षिण गोंयांतल्या सुवातेर काँग्रेस जैतिवंत थारला. गुजरातांत 18 सुवातींचेर भाजपान जैत जोडला जाल्यार 7 सुवातींचेर भाजपा मुखार आसा. एका सुवातेर काँग्रेस मुखार आसा. ह्या जैतिवंतां मदीं गांधीनगरांतल्यान अमित शाह हांचो आस्पाव आसा. मध्य प्रदेशांत भाजपा 13 सुवातींचेर जैतिवंत थारला जाल्यार 16 सुवातींचेर मुखार आसा. छत्तीसगडांत 10 सुवातींचेर भाजपा मुखार आसा जाल्यार एका सुवातेर काँग्रेस मुखार आसा. केरळांत 8 सुवातींचेर काँग्रेस मुखार आसा आनी 6 सुवातींचेर जैतिवंत थारला. निमणी म्हायती मेळ्ळी तेन्ना पुद्दुचेरीन काँग्रेसीचे वे वैथलिंगम मुखार आशिल्ले जाल्यार भाजपाचे नामसिवयम फाटीं आशिल्ले. अस्तम बंगालांत तृणमूल काँग्रेसीन 2 सुवातींचेर जैत जोडला. टीएमसी 27 सुवातींचेर, भाजपा 12 सुवातींचेर आनी काँग्रेस एका सुवातीचेर मुखार आसा. राजस्थानांतल्या 22 लोकसभा सुवातीं खातीरचो निकाल उपलब्ध आसा. भाजपान 12 सुवातींचेर जैत जोडला जाल्यार 7 सुवातींचेर काँग्रेस जैतिवंत थारला. सीपीआयएम, राष्ट्रीय लोकतांत्रीक पार्टी आनी भारत आदिवासी पार्टी दरेकी एका सुवातींचेर जैतिवंत थारला. लोकसभेन दक्षिण गोंयचे जैत हे लोकांचे आनी लोकशायेचे जैत. राज्यांतल्या नुस्तेमार, टॅक्सी चालक, शेतकारांचेर अन्याय जाल्लो ताचे हे जैत. राज्यांत वाडिल्ल्या भ्रश्टाचारा आड लोकांनी तिडक उक्तायली अशें काँग्रेसीचे उमेदवार आनी दक्षिण गोंयचे जैतिवंत कॅप्टन विर्यातो फर्नांडीस हांणी सांगलें. राज्यांतल्या सगळ्या विरोधी पक्षांनी एकठांय येवन ही वेंचणूक लढयली. दक्षिण गोंयांत आघाडी उमेदवारांचे जैत हे लोकांचे जैत. आघाडीच्या सगळ्या पक्षांनी एकठांय येवन जैत रचले अशें तांणी सांगलें. आमी पयलेच फावट वेंचून आयिल्ले आसून लेगीत रणनिती आंखून काम केलें अशें तांणी मुखार सांगलां. लोकसभा निकालाक लागून शाळा 2 दीस फुडें धुकलपाची मागणी अमान्य जाल्ल्यान शाळा आनी विद्यालयां आयज 4 जूनाच्यान सुरू जाल्यो. सुटये उपरांत 2 म्हयन्यांनी शाळांनी परतून विद्यार्थ्यांचो म्हळ्यार भुरग्यांचो किलबिलाट, आवाज, बोवाळ आयकपाक येवपाक लागलो. अंदू 9वे यत्तेक राष्ट्रीय शिक्षण धोरणाची NPEची कार्यवाही जातली. हाका लागून 9वेच्या विद्यार्थ्यां मदीं घुसपागोंदळ इल्लो आसा. हेर विद्यार्थ्यांचो अभ्यासक्रम मात पयली भशेन आसतलो. आयज बाजारांनी चोपड्यो, पुस्तकां, पेनां अशें सामान घेवपा खातीर गर्दी दिश्टी पडली. दर वर्सा प्रवेशाक लागून 11वेचे वर्ग उसरा सुरू जातात. अंदू 10वेचो निकाल बेगीन जाला. चडशा उच्च माध्यमीक विद्यालयांनी 11वेची प्रवेश प्रक्रिया पुराय जाल्या. उच्च माध्यमीक विद्यालयांनी 11वेक पयली भशेन कला, वाणिज्य, विज्ञान अशा फांट्याप्रमाण प्रवेश दितले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात.
हाय ड्यूड, हाउ आर यू? बेस्ट यार. स्टँड अप इंडिया जिंदाबाद, स्टार्टअप इंडिया जिंदाबाद. अरे स्टार्टअप इंडियाच्या आधारान बिझनेस सुरू केलो आणि आकाशवाणीचेर जाहिरात दिली. वाव, म्हाका सांग मरे कशी ती. चल या तर आकाशवाणीचेर. आकाशवाणी पणजी, आल्तिनो पणजी गोय. फोन नंबर 22244555. 2224455. वातावरणाक लागून फुडले 4-5 दीस गोंयांत मान्सून येवपाची शक्यताय आसा असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. तेच प्रमाण गोंयांतल्या कांय वाठारांनी मान्सून पावला अशेंय हवामान खात्यान सांगला. त्याच प्रमाण 7 ते 8 जून मेरेन राज्यांत सारको मान्सून येवपाची शक्यताय आसा अशेंय हवामान खात्यान सांगला. आयज आनी फाल्यां गोंयांत वादळी वाऱ्या सयत पावस पडपाची शक्यताय आसा. ते प्रमाण ह्या 2 दिसां खातीर येलो अलर्ट जारी केला. 7 ते 9 जून ह्या काळांत मध्यम पावस पडपाची शक्यताय आसा. अंदू 30 मे दिसा केरळांत मान्सून पावला. केरळांत मान्सून पावल्या उपरांत फुडल्या 4-5 दिसांनी तो गोंयांत पावता. पण अंदू गोंयांत मान्सून उसरा पावपाची शक्यताय आशिल्ली. काल पणजे चडांत चड तापमान 35.6 डिग्री सेल्सियस आनी मुरगांवां 35.2 डिग्री सेल्सियस नोंद जाल्ले. फुडल्या 5 दिसांत चडांत चड तापमान 2 ते 3 अंश उणें जावपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. सांखळेच्या रवींद्र भवनाच्या सर्गेस्त मनोहर बुवा शिरगांवकार नाट्यघरांत शेनवारा 8 जुनाक सांजवेळा 7:30 वरांचेर एकदंत कला संघ पंचवाडी फोंडे हे संस्थेचे द बर्थ ऑफ डेथ हे नाटक जातले. द बर्थ ऑफ डेथ ह्या कोंकणी नाटकाचे लेखक आनी दिग्दर्शक दिपराज सातोडेकर आसात. अंदू वर्साचे कोंकणी नाटक सर्तीन द बर्थ ऑफ डेथ ह्या नाटकाक उत्कृश्ट लेखनाचे पयले इनाम दिपराज सातोडेकर हांकां फावो जाला. संसार एके संसार, पितू, राखण देवाची, काकोळ, सरण जळटना, श्री कावळा आपुळ्ळा, सखाराम बायंडर हो अणकार ही कांय दिपराज सातोडेकर हांणी बरयल्लीं नाटकां एकदंत कला संघ संस्थेन रंगमाचेर सादर केल्यात. प्रयोगाच्या 1 वर पयलीं रवींद्र भवनान ह्या नाटकाच्यो तिकेटी म्हळ्यार प्रवेशिका उपलब्ध आसतल्यो. ते भायर दिवचल आनी सांखळे ह्या नाटकाच्यो तिकेटी मेळटल्यो. अदीक म्हायती खातीर 8275099364 वा 9823898574 वा 9960579365 ह्या नंबरांचेर संपर्क सादचो अशें कळीत केलां. जी मनशां बऱ्यो गजाली स्वता भितर रुजोवन घेतात तीच फुडली तिका बरे तरेन चलूंक शकतात अशें गोंय मराठी अकादमीचे अध्यक्ष अनिल सामंत हांणी सांगलें. गोंय मराठी अकादमी साश्ट विभाग आनी साश्ट महिला संघटना हांणी जोड पालवान आयोजीत केल्ले साहित्य गंध हे कार्यावळीन अध्यक्ष म्हूण ते उलयताले. ह्या वेळार मुखेल सोयरे म्हूण श्रीकांत मोरे आनी गोवा मराठी अकादमी साश्ट विभागाचे अध्यक्ष अरुण रायकार आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. विद्यार्थ्यांनी शिक्षणा वांगडाच खेळाकूय म्हत्व दिवंक जाय अशें श्रीकांत मोरे हांणी सांगलें. मर्मबंधातली ठेव ह्या पुस्तकांत यादी तर आसातूच पूण वैचारीक लेखूय आसात अशें सारिका आडविलकार हांणी मर्मबंधातली ठेव ह्या कविता आमोणकार हांच्या पुस्तकाचेर भाश्य करतना सांगलें. ह्या वेळार राज्य सांस्कृतीक पुरस्कार मेळिल्ले खातीर मेघना कुरुंदवाडकार हांचो श्रीकांत मोरे आनी अनिल सामंत हांचे हस्तुकी भोवमान जालो. छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या राज्याभिषेक सुवाळ्याक 350 वर्सां पुराय जातात ते निमतान वळवयच्या श्री शिवछत्रपती प्रतिष्ठानात वळवय पंचायत आनी कला आनी संस्कृती संचालनालय गोंय हांच्या जोड पालवान 6 जुनाक खाशेल्या कार्यावळीचें आयोजन केलां. ही कार्यावळ बिरेस्तारा म्हळ्यार 6 जुनाक सांजवेळा 5:30 वरांचेर वळवय जातली. हे कार्यावळीचे उक्तावण कला आनी संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे हांचे हस्तुकी जातले. शिवप्रेमींनी हे कार्यावळीक व्हडा संख्येन म्हळ्यार व्हड्या आंकड्यान येवचे अशें आवाहन समितीन केलां. आनी आतां खबरो सोंपोवचे आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. गोंयांत लोकसभा वेंचणुकेचो निकाल मतमेजणी उपरांत जाहीर जाला. भाजपाचे श्रीपाद नायक उत्तर गोंयांत जाल्यार काँग्रेसीचे कॅप्टन विर्यातो फर्नांडीस दक्षिण गोंयांत जैतिवंत थारल्यात. 7 पावण्यार जाल्ल्या लोकसभा वेंचणूक 2024च्या मतांची मतमेजणी आयज सुरू आसा. लोकसभेन दक्षिण गोंयचे जैत हे लोकांचे आनी लोकशायेचे जैत अशें कॅप्टन विर्यातो फर्नांडीस हांणी सांगलें. आयच्यान गोंयांत शाळा सुरू जाल्यो आनी भुरग्यांच्या नवें शिक्षणीक वर्स 2024-2025ची शाळांनी सुरवात जाली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.